देव बरो दीस दिवं। आयज आमी कारवी भावांचो एकवट तशेंच आमचे हेर कारवी भाव एकठांय जाले। आमच्या गांवच्या भावाक बा फ्रांसिस्को फेर्नांडीस हाका पयले म्हटल्यार आख्खो संवसार बुरलो पडपाक हाका आमी फेलिसिटेट करपाक एकूच कारण म्हणल्यार हो ताणें केलेल्या वावरा पासून सगळ्यांक लोकांक खबर आसा। 27 लोकांची ताणें जिवाचो सांबाळ केलो। आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ताणें 27 लोकांचो जीव सांबाळ केलो। हाका लागून हें आमकां एक व्हडलें गौरव, त्या गौरवान ताका आयज आमी फेलिसिटेट करतात। उपकार मागतलो आसलो बाब चेरे आमचो सिनियर फिशरमॅन आसा तो बाब पयले हें शवल केलो। तसोच आमचो आनीक एक वांगडी बाब जॉन फेर्नांडीस कसल्याय कामाक एक स्टेप आमच्या वन मुखार आसता। तो आमच्या मदेकात आसा। उपकार मागता हो मोमेंटम बाबाक सेलिब्रेट। फुलांचो तुरो आनी ताका फुलांचो तुरो भेटयतलो। फुलांची एक आमची मोगाची भेट कशी फुलां म्हटल्यार मोग, हो मोग आमचो ताका दितलो बाब आगोस्तीन लोबो। तसोच आमच्या मदेकात आयज आसा आमचो गांवचो एक्स पंच सदांच स्ट्रॉंग वावुरपी आनी आमच्या मदेकात सदांच रावपी ताका एक फुलांची भेट दितलो बाब कॅसिडी। होय आमचो सगळ्यांचोच वळखीचो आनी सगळ्यांक एकवटान हाडपाचो बाब कॅसिडी फुलांची भेट दितलो बाब रेमी। उपकार मागता बाब पयले लागीन समाजा मुखार आपली दोन उतरां देव बरो करूं सगळ्यांक आमचे नुस्त्याकार भावांक, तशेंच आमचे स्पेशल वीश कोलिंकार भावांक हॅपी फार्म मिनींग जेजू। आमचो एक मिलाग्रीचो जेजू दोयरो राफ जाल्यार नाही जाल्यार आमी देवा कडेन मागून नुस्त्याक मारूंक वयतात आनी आमकां सदांच नुस्त्याक फावो करतात। हॅपी फार्म सगळे आमचे गांवचे लोकांक स्पेशल फॉर कोलिंकारांक। देव बरें करूं आमचे गोंयचे नुस्त्याकार भाव बाणालकार तशेंच दुसरे गांवचे आनी स्पेशल आमचो सिनियर सिटीजन 80 इयर्स आत दुखून पालो बी हाडूं वयता राफ सियांक दुखून